अंकुरी भितरे सौभागिनी कार्मेलितांची तुंगे राणी मातां तुझ्या चरणा लागोनी मोगाचे दो जुलाय म्हयनो आयलो म्हणटा आसतना आम्हा सर्वांक प्रत्येक जावन कार्मेलितांक भोवर तो संतोष जाता कित्याक जुलयच्या 16 वेर आम्ही कार्मेल सभेचे फेस्त सगळ्या संवसारार पोवी सभेंत दबाज्यान आचार चिताव हे फेस्त बेंतरेचें फेस्त म्हणून नांव वाडलां कित्याक बेंतीन कार्मेल सभेचें नेसण जावन आसा हांगासर म्हणजे मंगळूरच्या बेकनाकट्टे आसच्या कार्मेल गुड्यार आसच्या बाळोजीच्या पूण शेतांत आम्ही कार्मेल सभेचें फेस्त जुलय 16 तारखेक आसच्या लक्षल्या आयतारा म्हणजे ह्या वर्सा 14 तारखेर दबाज्यान आचार सितेल्या हाका तयाराय जावन जुलयच्या 5 तारखे जावन म्हणजे आज जावन 9 वेन सुरवात जाता हर एक दिसा संजेर 6 वरांचेर मीस नियाळ आनी कार्मेल सभेचें 9 वेन आसतलें ह्या 9 वेनाच्या मोदें येवच्या 1 आयतारा मात्र म्हणजे फाल्यां परवां 7 तारखेर सकाळींच्या 7:15 मिसा वेळार कार्मेल सभेचें 9 वेन आसतलें फेस्ता दिसा म्हणजे जुलयच्या 14 वेर 3 मिसां आसतली सकाळीं 6 वरार आनी 7:15 वरार आनी फेस्ताचें 10 बाजेक संभ्रमीक मीस सांजेर 5:30 वरांचेर आसतलें हें मीस आमच्या जेसीचो विगा जेराल मानदेक बाप मॅक्सिम नोरोना हेरां याजका सांगता प्रधान याजक जावन भेटयतले हर एका मिसा उपरांत आमी भक्तिकांक बेंतिन्यो वांटेल्या देखून तुमकां ह्या 9 वेनाक तशेंच फेस्ताक ह्या कार्मेल गुड्या वयर आसच्या सर्व प्रादींच्या तशेंच सेक्युलर कार्मेलितांचे नवी मोगाचें आनी वताचें आनी भक्तीपूर्वक आपोवणें हांव तुमकां दितां आमी येवया 9 वेन करया कार्मेल सभेचें फेस्त करया कार्मेल मायेची बेंतयेन घालया आनी मरी कार्मेलाची सुंदर राणयेक मान करया